आमी बाळोजेचे पूण शेत भिकाऱ्यां कट्टे आसा. आमकां आमी थोडे वॉलंटियर आसा. आमी हांगा काम करना आसा. आमकां वॉलंटियर म्हळ्यार आमकां जेजू बाळकाच्या मजतीन आनी ताणेंच आमकां आपयला हांगा. आमकां प्रायवंत तरणाटे भुरगे म्हणून कोणी ना. सगळे एका मनान, एका काळजान, माया मोगान काम करतात. आमचे पार्किंगाचे विशेष कश्ट काडटात. तांकां ह्या वतान तितले ते दवरून काम करतात की तांची सेवा विशेष. आमकां पुरो कारार बसून आयिल्ल्यांक सांगूंक पुरो, ते एक थंय दवर कार, हांगा दवर म्हणटात, पूण तांची सेवा विशेष. तशेंच कुजनांत रात दीस काम करतात. आमचे बोट आसात. जेवण बऱ्या तरान सगळ्या लोकांक मेसोवचे बरी ते जेवण तयार करतात. आनी तांचे कडेन विचारल्यार ते म्हणटात, आमी जेवण तयार करचें पूण ताका रूच दिवची जेजू बाळकान म्हूण. ती रूच जेजू बाळकाच्या बेसावान सगळ्या लोकांक मनोवचे बरी तें जेवण करतात. आनी कितेंय हातूं उणेपण खंयच्या येदोळ मुसर आमी थोड्या वर्सां सावन हांगा सेवा दिवन आसा, म्हाका कितेंय ह्या जाग्यार उणेपण म्हणलें दिसूंक ना. सगळो लोक हांगा आयिल्लो तांच्या मतीची कश्ट बेजाराय हांगा सोडून ददोजकायेन फाटीं वेता. Thank you.